विसा प्रांतम का येवकार. ब्रेस्तारा पेडण्या एक व्हॅन आणि टेम्पो उजो लागपाचो प्रकार घडलो. खोर्ली म्हापशा हांगासर अशोक गाड हांच्या घरा भायर पार्क करून दवरिल्ल्यो 3 स्कूटरी उज्यान जळून गेल्यो. रातच्या 2.5 वरांचेर स्फोट जाल्ल्याचो आवाज आयल्या उपरांत घरांतली भायर सरली तेन्ना उजो लागिल्लो दिसलो. ताच्या उपरांत घडणुकेची माहिती पुलिसांक आनी उजो पालोवपी दळाक दिल्या अशी माहिती अशोक गाड हांणी दिल्या. म्हापसा पुलीस फुडलो तपास करतात. राती साधारण 2:30 सुमार स्फोट जालो म्हणून आमी जागो जालो. तर पळयत जाल्यार भायर उजो पेट्टा. भायर येवन पळयत जाल्यार आमच्यो 3 स्कूटरी पार्क केल्ल्यो आसल्यो पळय त्यो पेट्टात, जळयतात, जळटात. मागीर पुलिसांक कळयलें, फायर ब्रिगेडीक कळयलें. तेंच्यांनी येवन उजो पालयलो आनी आतां पुलीस स्टेशनाचेर पंचनामा करपाक गेले. 2:30 वरांचेर म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकार.